चवथीच्या दिसाक जे शिवसुऱ्या रिवणा गांव आसा त्या गांवाचे शोकाळ पसरलो आनी हाचे फाटलें कारण म्हणल्यार गांवाक रावपी दोग जाण सखे भाव जे गायो पोसून तेंचे दूध काडून विकून आपले पोट भरताले ते खातीर आपल्या गाया खातीर तण हाडपा खातीर रिक्षा घेवन जे रानाक गेल्ले थंय रानाक जे वायल्ड एनिमला खातीर जी फेन्सिंग केल्ली वयता इलेक्ट्रिकल तेजो करंट मारून तेंचो ऑन द स्पॉट मृत्यू जालो आनी मागीर ही जी बातमी आसा सगळे गांवभर पसरली। मागीर केपें पोलीस येवन थंय इन्क्वायरी केली तशें 108 येवन तांकां मृत घोशीत करतकीर तेंची जी कूड आसा दोगूय जाणाल्यो त्यो सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक धाडल्यो आनी हेंचे बद्दल लोक सांगतात की हे दोगूय जाण कश्टाळू आसलेले भाव तशी तेंची एक जाणटी आवय आसा तशेंच 8 वर्सां पयलीं त्यांचो जो बापूय आसा तो माडार नाल्ल काडपाक गेल्ले कडेन पडोन तेजो असोच दुर्दैवी मृत्यू जाल्लो। तेजी एक भयण आसा तिका लग्न करून दिला आनी आतां पळोवपाक गेले जाल्यार पण पुताचो सहारा आसलो तो खंय तरी गेल्लो आसा आनी आतां लोकांची तशी सरकाराची मदतीची तिका गरज आसा। तशेंच लोक सांगतात की तेणी रिक्षा घेतलेली रिक्षा घेतले ती जे इन्स्टॉलमेंट पावोवन ती 2 दीस पयलीं सुटलेली आनी जे सबसिडीचे पयशे जे आसलेले ते तांकां मेवडले तेजे कितें करपाचें तेजो कसो यूज करपाचें हेजे बद्दल ते लोकांक विचारताले खंय तरी ती स्वप्नां आसलेली ती बी खंय तरी अधुरी उरलेली आसा। सो आमी पळयतात की जे फेन्सिंग केल्ली वयता रानांनी वायल्ड एनिमला खातीर त्या एनिमला येवन सगळे जे शेतां भाटां जे आसा नश्ट करता तेंच्या खातीर केल्ले वयता पण खंय तरी थंय बेजबाबदारपणां दिसतात लोक तेजो सारको मेंटेनन्स करना त्या खातीर अशे हे लोकांचे मृत्यू जातात तेंचो करंट लागून। सो सरकारान खंय तरी अशें जे हे इलेक्ट्रिकल फेन्सिंग करता वायल्ड एनिमला खातीर तेजे स्ट्रिक्ट खंय तरी कारवाई करपाची गरज आसा तेजी कशी ते मेंटेनन्स करता हे बी पळोवपाची गरज आसा। हेजी जी इलेक्ट्रिसिटी आसा ही कितली सप्लाय जाता कितली प्रमाणात जावपाक जाय हे सगळे पळोवपाची गरज आसा। हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर। Like, subscribe and get notified. On this sacred occasion of Ganesh Chaturthi, I extend my warm wishes to each and every one. As we welcome Lord Ganesha in our homes, let us also welcome his message of wisdom, harmony and responsibility. This year let us celebrate it in an eco-friendly way, protecting our rivers, fields and environment for generations to come. And as we bring home Lord Ganesha, let us support our local craftsmen and artisans who with devotion and tradition keep up our culture and alive. May Lord Ganesha bless our Goa with peace, prosperity and unity. Ganpati Bappa Moria.